हांव म्हणटलो आमची सोसायटी. इट इज नॉट हांव फक्त पॉलिटिशियन आनी हे तशें म्हणना. आयचे जे हे पॉलिटिशियन सुद्दां आमी केले ते आमीच केल्या न्ही. आनी म्हणजे आमी कोणे भायले न्ही, आमचे भितरलेच ते. ताका हे सगळे आमीच जबाबदार. पण तातल्या त्यात हालीं जे गोश्टी घडल्या, कॅझिनो सारखे जे गोंयांत गोश्टी हाडल्या, जंय म्हाका जेन्ना विचारसरणी केली, विचारपूस केली, तेका म्हाका कळ्ळें की प्रत्येक दिसा ही ऑफशोर कॅझिनो आहा तर 20,000 लोक येता. ते लोक सुद्दां भायले, बिकॉज गोंयच्या लोकांक फक्त परमिशन ना. आनी हे जर लूज जाले ते कितें करतले? तांकां कोणाक सगळे असलेच गोश्टी करपाचे न्ही, डेकोटी करपाचे, आनी ताका उवाय ना. आनी त्याच बरोबर दुसऱ्यो गोश्टी घडटा. आमचे प्रॉस्टिट्यूशन घडटा, फटिंगिरी घडटा, चोरी घडटा. आनी तो जर तुमी जर तो रस्तो जर पळयलो, शेनवार आयतारा तुका वचूंकूच मेळना. गोंयकारांक वचूंकूच मेळना. आमचे थोडे म्हणजे फ्रेंड्स रावता थंय, तांकां भायरूच सरूंक मेळना. ते म्हणटा, म्हाका विचारतात कितें करचें? हांव कितें करतलो, हांव कितें करूं शकता म्हणून. आमी फक्त एकामेकांक उलोवपाचें आनी सोसायटी सांगपाचें, हाचेर आमी कितें तरी सोल्युशन करूंक जाय म्हणून हे जेन्ना मनान म्हणजे फाट्टान आशिल्लें, आनी जेन्ना काल जें वाचलें न्ही, तातूंत हांव खरो उद्विग्न जालो. आनी म्हटलें कितें तरी करूं जाय हांगा. आमी गोंयकारांक कितें तरी करूं जाय. आनी करपा साठी खूब गोश्टी आसा. आज तुमी पयर पळयल्या रॉन दिल्ली जो स्फोट जालो, ताणें कसो ताणें केलो. म्हणजे आमी रॉची किंवा NIAची हांची मदत घेवन हें कितें तरी करूं जाय अशें म्हाका दिसलें. The voice for Goy.